Tersis has a plan to make Goa net zero over 2024. We solarize, hybridize. But wait, we need your help. Join the revolution. Give a missed call on 8286938286. कॅप्टन विर्यातो सारख्या उमेदवाराकडेन जाणी सारको उमेदवारी जाहीर जायत सावन धडाको चलयला सारकी स्टेटमेंट काडपाचो ताका तुम्ही कसो रिस्पॉन्स दितात? स्टेटमेंटाच्या आधाराचेर निवडणूक जिखप जायना आणि भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार जरी नवो असलो आसत जाल्यार आमचें संघटन आसा. भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते ऑर्गनायझेशन म्हणून काम करतात आणि उमेदवार हो लास्ट मिनिट येता. त्यांचे काम जे आसा ते उमेदवार जातकच ते सुरू जाता. भारतीय जनता पार्टीचे काम जे आसा ते पयलीं पासून चालू आसा. साश्टीच्या बाबतींत एक कॉन्सर्टेड तांचो एफर्ट दिश्टी पडटा की मेजॉरिटी ऑफ लीड तांची साश्टींतल्यान येवची म्हणून. आज तुमचे कडेन अलेक्स बाब सिकेर आसा, उल्हास तुयेकर आसा, दिगंबर बाब कामत आसा. सालसेतीचो गड तुम्ही भेदपाक शकतले? डेफिनेटली लास्ट टायम पेक्षा ह्या निवडणुकीक सालसेती भितर म्हणजे आमचे जे 8 मतदारसंघ आसात ताच्या भितर आमचो पूर्णपणे प्रयत्न आसतलो की मॅक्सिमम मतदान जे आसा सगळ्या भागा भितर 2-3 मतदारसंघा भितर आमकां लीड मेळची ना सालसेती. पण आमचो प्रयत्न आसतलो की गेल्या वेळा पेक्षा ह्या वेळाचेर आमकां थोडें मतदान जें आसा तें डेफिनेटली आमचें वाडटलें इतलो आमकां विश्वास आसा. तुमचे जे काँग्रेसींतल्यान आमदार आयले तांची मतं ट्रान्सफर जातली? कारण खूब जाण हो आर्ग्युमेंट घालतात की आमदार आयले मतं आयली ना म्हणून. कशें जाता की 100% मतदान हे मनीस आयलो म्हणून ट्रान्सफर जायना. कांय जाण जे पर्सनल आसतात त्यांची डेफिनेटली जाता, पूण थोडेशे थंय ट्रान्सफर करपाक थोडोसो हवा निर्माण जाता आनी तातूंतल्यान थोडोसो फायदो डेफिनेटली आसा. 5 टर्म जाले भाऊंचे आणि ती एंटी इन्कम्बन्सी आता फिल्डाचेर लोक वत थंय तांकां प्रश्न विचारतात. प्रत्येक कडेन लोक तांकां प्रश्न हे करतात. हाजो कितलो परिणाम जातलो? निवडणुकीक एखादो फिरता आसतना लोक कोणाक तो लागता अशें पळयनात, पण तो डायरेक्ट एखादो विचारता आसतले. आनी एकूण पार्टीची त्या भागातले आमचे संघटन, पार्टीचे त्या भागातले आमदार ह्या माध्यमांतल्यान आमी बऱ्या तरेच्या लिडान येतले आनी इतचे जे एखादे विशय आसात त्या हातूंतल्यान आमी तातूंत गांभिर्यान लक्ष घालतले. एंटी इन्कम्बन्सीचो इफेक्ट जातलो दिसना? एंटी इन्कम्बन्सी कशें आसता पळय, कारण 5 टर्माचे एंटी इन्कम्बन्सी आहा. कशें आसा की एंटी इन्कम्बन्सी हांगा प्रश्न कितें, ही निवडणूक जी आसा पळय ही निवडणूक एखादी वैयक्तीक निवडणूक ना. ही निवडणूक भारतीय जनता पार्टीच्या नरेंद्र मोदीच्या नेतृत्वाचेर करपी निवडणूक आसा. 3ऱ्या वेळाचेर नरेंद्र मोदीची पंतप्रधान करपाची निवडणूक आसा. तुम्ही म्हणटात की भाऊंचेर समजा कांय जाणांचो राग आसलो ते प्रधानमंत्र्यांचे हे पळयतले मत मारतले म्हणून. प्रधानमंत्र्यांचे आसा, लोकल सरकाराचेर आसा, लोकल आमदार आसतलो तुमचो, ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान ते म्हणटात आमी भाऊक डिबेटाची चॅलेंज दिल्या. भाऊन आपली 18 महिन्याची कारकीर्द विरुद्ध 25 वर्सांची कारकीर्द डिबेट करया म्हणून. आमी डिबेट करपाक टायम वेस्ट करनात. त्या डिबेटाक तांचे कडेन न बसता तो 4 जर मतदारसंघान वचून ग्रावंडार जर वचून गेले जाल्यार 4 मतां आनी वाडटलीं. आनी त्यामुळे ते फ्री आसात. म्हणजे डिबेट कोण करपाची आव्हान दिता? ज्या मनशाक प्रचार करपाक वेळूच मेळना. आमकां रातची 2 जाली जाल्यारूय टायम मेळना. सकाळीं आमी 7 वचून भायर सरतात. त्यामुळे डिबेटाक तांचे कडेन कितें होता, निवडणूक जावनी मागीर डिबेट करुया म्हूण सांग तांकां. आनी डिबेटाक आतां आमकां तांचे कडेन डिबेट करपाक वेळ कोणाक आसा. नॉर्थाक तर 3री उमेदवार मनोज परबा सारके ते तर सामके टिकेची झोड करत आहात. हो आरजी फॅक्टरा कडेन तुमी कशें पळयतात? कांय जाण तांकां तुमची बी टीम म्हणटात, काँग्रेसवाले म्हणटात ते तुमची बी टीम. एक गोष्ट म्हणजे आमची कोण बी टीम ना आनी सी टीमूय ना.